माझ्या बापाक जेन्ना हार्ट अटॅक आयलो फाटल्या सीटार गाडीन घालून हांवें गोवा मेडिकल कॉलेजान हाडपाचो हांवें प्रयत्न केलो. हांवें ताका मागीर ट्रिटमेंट दिल्ले तेन्ना रवी नायक मुख्यमंत्री आशिल्ले. सुरेश पळुळेकराक बरोबर डॉक्टर हांवें मुंबयच्यान हाडलो. आनी आयज कशी परिस्थिती जीएमसीची तेन्ना गोवा मेडिकल कॉलेजान तेन्ना मांद्रा आयज हांव बसला थंय म्हाज्या वडिलां कडेन आनी जुन्या मेडिकल कॉलेजान तो आसा आयसीयू बेड दोनूच. आनी आयज तेन्ना हांवें पळयलें की हांव रातचो तेन्ना बसला की रातचे मांद्रा बी भोंवताली. तुमकां हें बी सांगता गोवा मेडिकल कॉलेजाची परिस्थिती कितें आशिल्ली तेन्ना ते जुने गोवा मेडिकल कॉलेजाची उलयता हांव. तेन्ना परिस्थिती अशी आशिल्ली की आयज म्हाका चिंतपाक पडलें इतल्या वर्सां पयलीं 30-35 वर्सां जाल्ली घटना तुमकां सांगता हांव. तेन्ना हांव आसतलो एक 17-18 वर्साचो आसतलो तेन्ना. आनी तेन्ना हांवें पळयलें की हें कितें काय परिस्थिती. मार्केटाक तेंकून VVIP रूम आशिल्ले. चलपाक वाट कितें ते कितें म्हणटाले ते बँडिकूट म्हणटाले आमी ताका ते कितें कोंकणी शब्द म्हाका येना. तुमकां बँडिकूट म्हणून शब्द कोंकणीन येना शब्द पूण ते हुंदराचीच जात ती पण ती म्हणटात कितें गोळंज प्लसेंटा भायर उडयताले ते प्लसेंटा खावन हे इतले व्हडले जाताले की आमी VVIP रूमाक चलपाक वयता आनी तारीख म्हणून आमचो बॉडीगार्ड आयज पर्यंत साहेबा वांगडा तेन्ना तो जॉईन जाला आयज पर्यंत आसा आनी तांकां वाट आमकां दिवची पडली. आनी ते चलून अशें हलत वयताले. म्हणजे तुमची ती गोवा मेडिकल कॉलेजाची परिस्थिती म्हणजे इतले घाण परिस्थिती हांवें गोवा मेडिकल कॉलेज पळयल्लें आसा. अशी परिस्थिती आशिल्ली गोवा मेडिकल कॉलेजान की इवन हांगा बांबोली आयज ल्हान भुरग्यांची केन्ना केन्ना घटना घडटाली ती हेच हुंदराच्या माध्यमांतल्यान आयज लोकांचे ल्हान भुरग्यांचे जल्माक आयले ते डोळे भायर येताले काय 2 बोटां खावन वयताले. ही परिस्थिती म्हाका सुदरपाचे प्रसंग म्हाजेर आशिल्लो. हांव जेन्ना मंत्री जालो आई वडील तांकां पंपींग करून एका श्वास घेवपाक भुरग्याक ते प्रयत्न करताले. हे सगळे गोष्टी मार्गार लावपाक तेन्नाच्यान हांवें जेन्ना चालू केला म्हाज्या जिवनान जें कितें घडलां ते तुमच्या जिवनान घडू नये म्हणून हांव राजकारण करता. केन्ना केन्ना तुमी पळयता तुमच्या परिसरान राजकारण कशे लोक करता ते म्हाज्या जिवनान कांय फरक पडना. आयज 100 लोक असू 200 लोक असू कांयच करपाचें ना फरक केन्ना पडटा जेन्ना मनशाक स्वताचेर विश्वास नासता आनी ताका खबर आहा की कितें घटना घडपाची आसा. सत्तरीने उजगांव गोवा जग जाहीर आहा की कितें घडपाचें आसा तेन्ना असले तरेचे लोक आमकां दिसतात. आयज आमी एक लक्षांत घेवंक जाय आमचो सरकार कोण चलयता देशान सरकार कोण चलयता. आनी हांवें तुमकां हॉस्पिटलाचो उल्लेख केलो. आयज म्हाज्या जिवनान जें कितें घडलां इतल्या वर्सां तें तुमच्या जिवनान येवं न्हय आनी म्हणून म्हाज्या आईच्या आयज काल उल्लेख केलो बील एक 60 कोटी ते 1 कोटी रुपया 60 लाख ते 1 कोटी बील आयला. पूण आमचे लोक कशे ताका पे करू शकता. आमच्या लोकांच्या जिवनान तांकां कशें म्हणून आमी ते करू शकता कशें परवडटले सामान्य जनतेक. जर ब्रेस्ट कॅन्सर फक्त ब्रेस्ट कॅन्सर न्हू ते ब्रेस्ट काडटाना बी प्लास्टीक सर्जरी जाता आनी म्हणून 13-14 वरां लागता 4 स्टेज कॅन्सराची ती पेशंट. आनी तिच्या जिवनान खंय तरी आयज बी म्हाका म्हणटाले आपल्याक त्रास जाताले म्हणून हांव काय उलयना ह्या गोश्टीचेर. हांव उलयता आयकता तिचे सांगता तें. पूण एक लक्षांत घ्या की दोगूय म्हजे वडील आनी आई जे आख्खें आयुश्य दिलें गोंय राज्य चलोवपाक आनी तिच्या माध्यमांतल्यान बाल भवन आनी संजय स्कूल तिणें स्थापन केलें. आयज म्हाज्या वडिलांच्या माध्यमांतल्यान आयज कदंबा मांडकोणी हांगा पुरगटपणाचें राजकारण केल्यार कांय फरक पडना. तुमकां बेश्टें उदाहरण दिता काम कोण करतलो हे 3 वर्सांचे जेन्ना फुडलें इलेक्शन येतले कोणीय महारथी म्हाज्या फुड्यान तांकां आमचे लोक सांगतलो की कितें दाखोवपाक जाय ते बूथ पेटीचेर मत पेटीचेर ते दाखयतले आपल्या मनाचे कितें भावना आसा ती.